सगळे सरपंच बी नावेली? ना, एक जाला म्हणटा तें अशें की डिक्सन हो एक निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी, सरपंच ऑफ काबेलोसी विलेज, तो म्हाका अप्रोच जाल्लो की हांगा जे रिवर साल पोल्यूट जाता, हाजेर खूब तरेचे सरकारान हाजे पयलीं प्रयोग केल्ले आहा. ताका दिसतालें एक cause of polluting the river is the cities which are dotting the river. म्हणल्यार कितें, फातोर्डा आनी मडगांव is cause for polluting the river Sal. आतां फातोर्डेचो आमदार म्हणून तूं हाजे खातीर कितें करता, हो ताजो प्रश्न. आतां आमी तें आयडेंटिफाय केलां की फातोर्डा म्हणल्यार जे पयलें एंड रिवर सालाचें, हांगा आमी हो इशू सॉल्व करतले. हांगा दोन पोल्यूट करपी पोल्युटर आमकां मेळटात, सरकारी पोल्युटर. एक म्हणटा ते सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी दुसरें म्हणटा ते एसपीडीए मार्केट कॉम्प्लेक्स. आतां दोगांय कडेन हांव उलयल्लो आहा, मेंबर सेक्रेटरी एसपीडीए आनी एमएस सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो. दोगांकूय फाल्यां sewerage corporation, sewerage department, municipality आनी डब्ल्यूआरडी मेळटले आनी तांणी जंय तांचें चुकता, म्हळ्यार जंय ते डिस्चार्ज करतात, हें आयडेंटिफाय जाल्लें आहा, फोटोग्राफीक एविडन्स आहा, तांणी थंय एक्शन घेवची पडटली. एक्शन जर तांणी घेतली ना जाल्यार आमी ह्या ऑफिसरांचेर एक्शन सरकारा कडच्यान डिमांड करतले. This is not a political movement, this is a non partisan movement to clean the river. आनी हाजे खातीर सरकारी ऑफिसरांनी आनी लोकप्रतिनिधी कोर्डिनेट करूंक जाय आनी प्रोएक्टीव आसपाची गरज आहा. हांगा नुस्तेकारांक इफेक्ट जाता, हांगा लोक जे नदयेचे कांठार आहा, टुरिजमाक इफेक्ट जातलो आनी कितेंय जर हेल्थ हजार्ड जालो, जे भशेन सांकवाळे जाला, तें जर अशें जालें जाल्यार सावथ गोवान टुरिजमूय फेल जातलो, which is the backbone of our economy. So आज आमी आमचे अशे भितर नियाळ घेतला फातोर्डा खातीर की 5% फातोर्डाचे रेजिडंट्स आसूंक शकतात who have not connected to the network, and our north main sewerage trunk pipeline is commissioned. So 300 कोटीची पायपलायन जी हांवें काम सुरवात केलें हांव मंत्री आसतना, ती लायन कंप्लीट जाल्ली आहा, ती कमिशन जाल्ली. 5% लोक अशे आसूंक शकता ज्यांनी अजून कनेक्शन घेवंक ना. हाजो अर्थ ते डिस्चार्ज करता म्हणना हांव, तांची सेप्टीक टँक आसत. So we will see that this 5% within the next 15 days to one month will connect to the North Main sewerage trunk pipeline. This my office, my party and my councillors will do. दोन, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी एसपीडीए मार्केट कॉम्प्लेक्स, हे दोगांय कडेन हांव फॉलोअप करता. Being in Fatorda, I will try to do this. Second, आतां येता मडगांवां. मडगांवां हांवें मडगांवच्या आमदाराक आतां फोन लायिल्लो, ताणें फोन काडूंक ना, तो बिजी आसूंक शकता. मडगांवां खूब अशे नाले आहा which are directly discharging आनी ताजे खातीर ताणें कितें तरी करचें पडटलें. ना जाल्यार बीजेपीन जे नदयो निवळ करपाची मोहीम सुरवात केल्ली, तो बीजेपीचोच आमदार हांगा ते कोऑपरेशन दिना, हें आज एक्सपोज जातलें. आनी हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता आनी बीजेपीच्या प्रदेशाध्यक्षा कडेन मागता की तांच्या आमदारांक मातशें प्रोएक्टीव करा, कित्याक नदी जर साल्वार जातली आनी तांच्या गांवांतल्यान जर ती पोल्यूट जाता जाल्यार उरिल्ले साश्टीचे पंचायतीचे लोकप्रतिनिधी, सरपंच ते येवन आतां उलोवंक लागल्या की हो नालाच ब्लॉक करचो आनी ते गांवांत घाण खावंक म्हणून ती आमकां ती घाण आमचे नदयेन नाका म्हणून हे आज ते उलोवंक लागल्या. ही पाळी तांचे कडेन हाडूं नाका. हो कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन टू कॉन्स्टिट्युएन्सी जावचो न्ही म्हणून आमदारांनी प्रोएक्टीव जावपाची गरज आहा. आनी हांव मागता, I am making a call to the government, to the ruling party, to their MLAs, to their elected councillors, all do your job. I am जे हें आहा पळय फंक्शनींग आनी होलसेल मार्केटान मेस आहा, तेंय बी is one of the reasons this could be happening. So this is the third polluter, एसपीडीएचो retail complex, wholesale market complex आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. हे तिगांकूय आमी हे एक आठवड्यान जाग्यार हाडटा. फर्स्ट ऑफ ऑल, हांव विजय बाबाक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमी आमगो फिशरमॅन रेमेडियस आनी आसोल्ला सरपंच, आमी हे सगळे मेळोन हे रिवर साल पोल्युशन जाता, आमी पयलां जायते उलयताय. आमी I don't want to say that कोण काम करना आनी पूण काम जालें ना हें सारकें लास्ट 4 इयर्स. आयज कितें जाता, आमी ट्युरिजमाचेर डिपेंड आहाय आनी मागीर आमगेली फिशींग विलेज. जेन्ना आमी चिंतलें बाबा हें कांय जायना, सो आमी स्वता म्हणटाले फातोर्डासून येता, मागीर मडगांवसून येता, खारेबांदसून येता. It is a fact. काल विजयान म्हाका सांगलें, he gave me assurance, "I will call the officers here and whatever Fatorda पळय कितें जाता pollution, that he is taking action." And today I really appreciate, he have तेणें दाखोवन दिलें आनी सांगलां, एश्युरन्स दिलां that SPDA market, which is a Fatorda area, जे आमचे पेरसर वयता थिंगा, that is one polluted and other one who is polluting is the district hospital. He had spoken to both of them and given timeline. So this is what we want action. कित्याक आमी आयज एक सगळो लोक थिंगाचो फातोर्डासून येता, खारेबांदासून म्हणटा. आयज म्हाका थोडे तरी म्हाका कळ्ळें कितें जालें तें आनी I thank him for that and prompt action. म्हाका दिसता after this assurance, I think one part of the polluting segment will stop. आतां आमी ताचे मुखार या. आतां आमचो नावेलींचो सरपंच जाल्लो तुजो पॉल, तो म्हणटा नावेलीसून येता, बट ती ओरिजिनेट जाता मालभाटांच्यानसून, आझाद नगरसून, हे सगळ्यासून येता. सो ही तो दिगांबर मेळना फोनाचेर, बट हांव कितें सांगता, I am just telling them, हे सगळे जे पड नाल्ला येताय ते आमकां कांय ना इफेक्ट, म्हणजे we are not related, but ते सगळे सोडटाय पोल्युशन आनी ही पार्ट करताय आमची फिशरमॅनांचे life plus tourism. So we are requesting the Margao municipality. I don't know what they are doing. It is coming from Shirvode, from Shinketi. अरे, हे सगळे तुमचे उदक येता घाण आनी 24/7 सोडटा. आयज आमच्या केडश्या गांवांत तरी कोणाक तरी एक पोल्युशन करता, नोटीस काडली जाल्यार लोक बाड भिवन ते बंद करता. हांकां कसली भंय ना मरे. म्हणजे हे कोण हे घाटा वयले येता, हिंगा रावताय, न्हांवताय, सगळे सिवरेज सोडटाय. आवो गोवा में आ जाओ कितें म्हणटाय ते भाशेन. आनी इतले आमकां इतले it is come to the point that tomorrow we don't know if the tourism will stop or no. Fisherman म्हणटा वचोनाय उदकान, काड जाताय, फोड येताय, नुस्त्याक वायट पॅचीस पडटाय. म्हण आमी कितले सोंसप? सो हांव सांगता, आतां ताका उलयलां आमगेले थोडे सरपंचाक, हे तरी तुमी तरी बंद करनाय, हे नाला तरी तूं बंद करनाय, हांव तुका सांगता, आम दोन ट्रक मात घेवन येताय आनी तुमगे सिटीनूच ते बंद करून उडयताय. तुमी सिटीन घे हें गार्बे आको सिवरेज न्हंयत घालनाकाय. This is my clear charge. I don't want to be say very sarcastic, but we are pain because हे आतां मुखार सगळे छापता पेपराचेर, rivers and seas are not fit for swimming. Tourists आमकां विचारताय. So this is what we are expressing. So I thank Vijay and I ask Digambar Kamat also, please kindly cooperate, because since it is coming from that area, we should not take it lightly. And I thank all the department also for this. Thank you. तुम्ही पळयतात जीएनएच. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्दी जियो.